शुभवार्ता मातेव अवस्वर 8 वोल 5:17. उपरांत जेजू कफरनावान भितर सरतस एक शतापती ताचे सरशी आयलो आनी विनंती कन म्हणालो, सायबा, म्हज्या साकराक आर मारल्या आनी घरांत पडून तो कठीण वळवळटा. जेजू ताका म्हणालो, हांव येवन ताका बरो करतां. शतापतीन जाप दिवन म्हळें, सायबा, तूं म्हज्या घरा भितर सरूंक हांव योग्य न्हय. तूं एक उतर सांगशी जाल्यार पुरो, म्हजो साकर बरो जातलो. हांव जाल्यारी दुसऱ्या हाताखाल आसां आनी म्हजे खाली सैनीक आसात. एकच एकल्यान हांव वच म्हणटां तो वेता आनी आनेकल्याक ये म्हणटां तो येता आनी म्हज्या साकराक हें कर म्हणटां तो करता. इतलें आयकून जेजू आजाप जालो आनी ताचो पाटलाव करून येतल्यांक तो म्हणालो, सतत हांव तुमकां सांगतां, येदो व्हड बावार्थ इस्रायेलांत सयत कोणेय थंय म्हाका मेळ्ळो ना. हांव तुमकां आनीक सांगतां, उदेंती आनी अस्तमतेतावन जायते जण येतले आनी आब्राहामा, इजाका आनी जाकोबा सांगाता सर्गींच्या राज्यान जेवणार बसतले. पूण जल्मान राज्याच्या हकदाराक जायजे जाल्ल्यान भायर काळोखान लोटून घालतले. थंय जाताले रडणे आनी दांत किर्लोवणी. उपरांत जेजू शतापतीक सांगी लागलो, तूं आतां घरा वच आनी तुवें सत मानले प्रमाणें तुका जावं. आनी तेच घडये ताचो साकर बरो जालो. आनी आतां जेजू पेद्रूच्या घरा पावलो. थंय ताची सासूमाय तापान न्हिदोन आसली तें ताणें देखलें. ताणें तिचो हात धरून तिचो ताप सुटयलो आनी ती उठून ताका सरबराय करूंक लागली. सांज जातच जायत्या देंवचाराक लागलेल्या मनशांक लोकान ताचे सरशी हाडली. आपल्या एकच उतरान ताणें देंवचारा धांवडयलें आनी पिडेस्तांक सकटाक गूण केली. अशें पूर्ण जालें इसाया प्रवाद्यान सांगलें तें. आमचे रोग आनी आपणांतले घेतले आनी आमची पिडाशिडा आमी वावयली. नियाळ. हरेक मिसा वेळार कुमगार सेवच्या पयलें हीं उतरां आमी म्हणटाव, पूण आमचो भावार्थ शतापतीच्या भावार्था परी दरड आसा गी म्हणलें विसारचे. शतापतीन आपणाच्या साकराक दाखयल्लो हुस्को आनी मोग आमी आमच्या भावा भयणींतय दिसपट्ट्या कामांत आदार दिवच्याक सुवार्ता परगट करून दिवच्याक आमी दाखोवया.